नमस्कार आणि सगळ्यांक येवकार. म्हजें नांव खुशाली उत्तम प्रभू आणि हांव सहाय्यक प्राध्यापक गणपत पार्सेकर शिक्षण महाविद्यालय हरमल गोवा हांगा शिकयतां. आयचो सब्जेक्ट जावन आसा शिक्षण आनी तत्वगिन्यान. ह्याचो युनिट जावं घटक जावन आसा शिक्षणीक विचारवंत आनी उपघटक जावन आसा भारतीय शिक्षणाचे तत्वगिन्यानी गिजूभाई बदेका. अध्ययन फलिता हो विशय पुराय केल्या उपरांत विद्यार्थ्यांक जावं कोण हो व्हिडिओ पळयतले तेंच्या भितर हो बदल जावं येता, हो बदल जातलो. गिजूभाई हांच्या शिक्षपाचें उद्दिश्ट एक समग्र आनी विद्यार्थी केंद्रीत शिक्षणीक अणभव वाडोवपाचेर भर दिवपी आशिल्लो. ह्याचो अर्थ गिजूभाई जी शिक्षण पद्दती आपणायली, तेणी जी प्रोत्साहीत केली ती सगळी समग्र म्हणजे हॉलिस्टीक, त्या मनशाची कूड, त्याची म्हणजे बॉडी, त्याची मन, त्याचे विचार, त्याची स्पिरिच्युअल अध्यात्म हेची वाड जातली आनी त्याच्या अनुभवांतल्यान म्हणजे एक्सपिरियन्सांतल्यान भुरगे शिकतले. आत्मनिर्भरता विकसीत करप. गिजूभाई बदेका यांचें तत्वज्ञान आत्मनिर्भर कशें जावप हें शिकयता. सेल्फ रिलायन्स म्हणजे आपल्या स्वताच्या पांयार उबे कशें रावप, आपूण कशें आपलें पोट भरप, खंयची कौशल्य डेव्हलप करप, आपल्यान ती सांबाळून करून घेवप, शिकप आनी जेणे करून तो आपल्या स्वताच्या पांयार उबो रावतलो. समग्र उदरगतीक चालना दिवप. समग्र म्हणजे हॉलिस्टीक, सगळ्या तरेन म्हणजे बौद्धीक तेजो विकास जावपाक जाय, बौद्धीक कोश वाडपाक जाय, त्याचो भावनीक कोश वाडपाक जाय, तसोच तेजो सायकोमोटर म्हणजे खेळा मळाचेर त्याचे नाच, सगळे बॉडी कुडीचे जे अवयव आहा तेका कसरत, तेका व्यायाम दिवन तो डेव्हलप जावपाक जाय. अणभवात्मक शिकपाक सुविधा दिवप म्हणजे एक्सपिरियन्शियल लर्निंग. भुरग्यांनी सगळ्यो गोश्टी तांकां सांगप ना, तांकां स्वता अनुभवून ती शिकप, तेंच्यांनी शिकपाक जाय अशें गिजूभाई बदेका अशें म्हणटाले. शिकपाचो मोग वाडोवप. त्यांनी अशी शिक्षण पद्दती तयार केली स्पेशली भुरग्यां खातीर चायल्ड सेंटर्ड, जितर भुरगे आवडीन शाळेन येतले, हांसोन खेळोन ते शिकतले आनी जेणे करून तेंचो बौद्धीक विकास जातलो, तेंचो शारिरीक विकास जातलो, तेंचो भावनीक विकास जातलो. भुरग्यांक हिताक आदर दिवप म्हणजे भुरग्याक रिस्पेक्ट दिवप, तांकां बरें बरें सांगप, तांकां बऱ्यो बऱ्यो काणयो सांगप, रामायणांतल्यो, महाभारतांतल्यो, जेणे करून ते व्हॅल्यूज शिकतले, गूण शिकतले, बरे गूण शिकतले आनी बरे मनीस जातले. तांची उद्दिश्टां भुरग्यांक समग्र म्हणजे उदे सांगल्या प्रमाणे हॉलिस्टीक, सगळ्या कोश डेव्हलप जातले, उदरगत जातली सगळ्या कोशांची. स्वतंत्र आनी आजीवन शिकपी जावपाक सशक्त करपी शिकप. स्वतंत्र आनी आजीवन शिकपी जावपाक सशक्त करपी शिक्षपाचें वातावरण तयार करपा भोंवतणी घुंवतालें. ह्याचो अर्थ गिजूभाई बदेका हेणें अशी शाळा तयार केली जेणे करून थंय शाळा वयताले भुरगे सगळे बरे तरेन शिकतले, तांकां एक्सपिरियन्स मेळटलो आनी त्या शाळेन तेणी अश्यो गोश्टी हाडल्यो, त्या क्लासीन अश्यो गोश्टी हाडल्यो की जेणे करून भुरग्यांक थंय एक एनवायरमेंट तयार जातलें, थंय एक वातावरण तयार जातलें हांसोन खेळोन खेळपाक, हांसोन खेळोन शिकपाचें. तुमी गिजूभाई बदेकाक पळोवपाक शकता. तांकां मुश्यो आसलेल्यो जेणे करून ताका मुछेडी मा अशें म्हणटाले, ते आमी फुडें पळयतलेच. ते एक सादें व्यक्तिमत्व अशें आमकां दिसून येता. गिजूभाई बदेका हांचें खरें नांव गिरिजा शंकर भगवानजी बदेका. तांचो जल्म 15 नोव्हेंबर 1885 ह्या दिसा जालो. तांचो जल्म सौराष्ट्रा गुजरात हांगा जालो. तांचें मरण 23 जून 1939 ह्या दिसा भावनगर गुजरात हांगा जालें. गिजूभाई बदेका हो भारतीय शिक्षणांत खास करून जावं भुरगेपणांतल्यान उदरगतीच्या मळार एक परिवर्तनशील व्यक्ती, ताच्या जिवितांची आनी योगदानाची आमी वळख हांगा करुया. गिजूभाई बदेका हो भारतीय शिक्षणांत खास करून भुरग्यापणांतल्यान उदरगतीच्या मळार एक परिवर्तनशील व्यक्ती म्हणजे त्यांची जी फिलॉसॉफी आशिल्ली, तत्वज्ञान आशिल्ली शिक्षणाच्या मळार, ती अशी एक वातावरण तयार करप भुरग्यां खातीर, खास करून भुरग्यां खातीर
जितर भुरगे आपूण जावन शिकतले, हांसोन खेळोन शाळेन येतले, केन्नाच शाळेन येता आसतना रडचे ना, हांसोन खेळोन शिकतले, जॉयफूल लर्निंग आसतली आनी थंय ते अशें वातावरण करतले की ते सॉंग म्हणटले, बालगितां म्हणटलीं, रायम्स म्हणटले, नाच करतले आनी नाचांतल्यान गाण्यांतल्यान ते शिकतले असो गिजूभाईन एक शिक्षणीक परिवर्तन हाडलेलें, शिक्षणीक परिभाशा सांगिल्ली जेणे करून भुरगे ते हांसोन खेळोन शिकतले आनी आपल्या एक्सपिरियन्सांतल्यान आपल्या अणभवांतल्यान ते शिकतले. आतां आमी तांच्या जिविताची आनी योगदानाची वळख करून घेवया. बाल केंद्रीत शिक्षणाचे आद्य प्रवर्तक, भुरग्यांक शिक्षणीक प्रक्रियेच्या मुळाक दवरपाचो, तांच्या वैयक्तीक गरजेक समजून घेवपाचेर आनी आदर दिवपाचो तो खर पुरस्कर्तो आशिल्लो. हाचो अर्थ म्हणजे भुरग्यांचें शिक्षण, बाल केंद्रीत शिक्षणाचे ते एक फुडें व्हरपा खातीर तांचो खूब प्रयत्न जाल्लो. तांचो जीवन काळ तुमी पळयत, तांचो जीवन काळ तुमी पळयत, ते इंग्रज जावं ब्रिटिशर्स जेन्ना आमच्या भारत देशाचेर राज्य करताले तेन्ना त्यांनी हे शिक्षण पद्दती हाडलेली, ती बीन मॉन्टेसरी एज्युकेशन सिस्टम जी हाडलेली, जेणे करून आमचे भुरगे हांसोन खेळोन शिकतले आनी ते शिकोन व्हडले मनीस जातले आनी बरे मनीस जातले, जेणे करून ते संवसाराक, जेणे करून ते बरे मनीस जातले आनी समाजाक, आपल्या कुटुंबाक ते आदार दितले. ताणें मुळाव्यान लक्ष केंद्रीत करून लक्षांतल्यान शिकपांतल्यान सक्रीय, आकर्शक अणभवाचेर स्थलांतरीत केल्लें. म्हणजे मुळावें शिक्षण जें आशिल्लें म्हणजे प्रायमरी, बिफोर प्रायमरी, प्री प्रायमरी हाचेर तेणी लक्ष केंद्रीत केल्लें, जेणे करून ते भुरग्यां भितर ती एक उमळशीक तयार करताली, क्युरियोसिटी तयार करतले, जेणे करून भुरग्यांक शाळेन येवपाक बरें पडटलें, तांकां आवड निर्माण जातली शाळे बद्दल. आतां आमी पळयता आसतले की भुरगो सकाळीं फुडें शाळेक वचपाक रडटा, व्हडल्या वेळार रडटा आनी म्हणटा, मम्मा, आई, हांव शाळेन वचना, म्हाका ती शाळा आवडना. हितर भुरग्याचो कांय चूक ना, आमचीच चूक आसा. शाळा आमी अश्यो तयार करूंक ना जे भुरग्याक एक तें वातावरण जाय आसता, पोशक वातावरण जाय आसता, जेणे करून भुरगो बरे तरेन थंय शाळेन वतलो, आवडीन वयतलो, हांसोन खेळोन वयतलो आनी तो थंय बरें शिकतलो. मुछाडी माँ, सगळीं भुरग्यां, बारीक भुरगीं, तांकां मुछाडी माँ अशें म्हणटालीं. कित्याक मुछाडी माँ तें आतां आमी समजून घेवया. भुरग्या कडेन आवयच्या मोगान तो वावुरतालो. शाळेंत भुरग्यांक शिकपा खातीर तो पोशक वातावरण तयार करतालो, देखून भुरगीं ताका मुछाडी माँ जावं मूछवाली माँ जावं मूछ आशिल्ली माँ म्हणजे मुश्य आशिल्ली आवय अशें ताका मोगान म्हणटाली. तो गिजूभाई बदेगा भुरग्यां कडेन खूब मोगान, आदरान वावरतालो. तांकां तो बरे भशेन काणयो सांगतालो, त्यांच्या बरोबर आपूण गाणें म्हणटालो, नाच करतालो, जेणे करून भुरग्यांक ती आपलीच आवय कशी दिसताली आनी जेणे करून तो एक अशें थंय वातावरण तयार करतालो की जशें ती शाळा न्हयच, ती एक घरूच कशें, जंय तेंची खरी आवय तांकां शिकयता, तांकां मोगान आपल्या कुशीक घेता, तांकां समजोवन सांगता, तांकां सांगता भिवपाची कांय गरज ना, आपूण आसा तुमच्या फाटल्यान, कांय भिवपाची गरज ना. आयज तुका कळत ना जाल्यार ती तर तुजी चूक ना, ती तर ही शाळेची चूक आसा. आमी दोगूय जाण मेळोन शिकोया, कांय भिवपाची गरज ना, सगळी गोश्ट आयज नाल्यार फाल्यां तुका येतलीच. त्या भुरग्या भितर तो एक असो तरेचो कॉन्फिडन्स, विश्वास तयार करतालो की तो कसलेय संकटां येवं, कसलोय अभ्यास कठीण येवं, इंग्रजी येवं, मॅथ्स येवं जावं गणीत येवं, ताका तो भियनासलो. तो फुडें सरोन ते शिकतालो. कित्याक? ताका आवय भशेन शिक्षक आसलेलो. तेंच सांगता गिजूभाई बदेगा की शिक्षक हो भुरग्यांचो आवय जावपाक जाय. शिक्षक जेन्ना भुरग्यांची आवय जातली, भुरगो कसोच शिक्षणाक भिवचो ना. तो प्रत्येक गोश्ट जी ताका कळना ती तो आपल्या आवयक विचारतलो आनी आवय ताका मोगान सांगतली की ही गोश्ट कशी शिकप, कशी याद दवरप आनी ती कशी याद दवरून ती आपल्या अणभव तेतूंतल्यान घेवप आनी जेन्ना जेन्ना आयुश्याची जेन्ना प्रॉब्लेमां येता, तांकां संकटां येता, तेणी तेजेर ती नॉलेज, तें ज्ञान वापरून तेजो वापर करून आपल्या आयुश्याची प्रॉब्लेमां, आपल्या आयुश्याची आडवणूक पयस करपाक जाय अशें गिजूभाई बदेगाक दिसतालें. गिजूभाई बदेगा यांचे शिक्षणीक प्रणालीक
मॉन्टेसरी हाचो प्रभाव आशिल्लो. गिजूभाई बर्देकार हांणी भारताक मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दत पयले फावट हाडली. गिजूभाई बर्देकारान भारतात मॉन्टेसरी म्हणजे कितें? मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दत म्हणजे भुरग्यांनी एग्जामी खातीर परिक्षे खातीर शिकप न्हू, जाल्यार आपल्या आनंदा खातीर शिकप, आनंद घेवन शिकप, आनंदाच्या वातावरणान शिकप, एकामेका कडल्यान शिकप, हांसोन खेळोन शिकप, उडयो मारून शिकप, नाच करून शिकप, गाणें म्हणून शिकप, ही गोश्ट सगळी मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दतीन आशिल्ली. सो ती पयली फावट गिजूभाई बर्देकार हांणी आमच्या भारतांत हाडली, जेणे करून आमचे भुरगे ती मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दत शिकोन तितूंतल्यान व्हडले जातले. तांकां शिक्षण एक बोजा वजन कशें दिसचें ना, तांकां ते अनुभवांतल्यान शिकतले. असो अनुभव की ते तो अनुभव मरसर जिवन आसा पर्यंत याद दवरतले आनी तितूंतल्यान देख घेतले आनी व्हडले मनीस जातले. मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दती अशें सांगता की भुरगो हो एक मातयेचो गुळो न्हू, भुरगो एक मनीस. ताका रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, ताका मान दिवपाक जाय, ताका कित्याक शिकप हें ताका समजून घेवपाक जाय. तेणें समजोवपाक जाय आनी जो ताका शिकयता तेणें हें समजून घेवपाक जाय. मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दत ही एक्सपिरियन्साचेर, आपल्या अनुभवाचेर डिपेंड आसा. आपूण कसो शिकता, बरें वातावरण दीत शाळेंत अशें वातावरण करप की जित खेळा मेळान तो शिकतलो. क्लासी म्हणजे वर्ग म्हणजे 4 कॉन्क्रिटाच्यो भिंती न्ही, शिमिटाच्यो भिंती न्ही. त्या शिमिटाच्या भिंतीन सुद्दां आसल्यार सुद्दां थंय तेणें अशे तरेची वेवस्था तयार केल्या की थंय तुमकां पिक्चर्स दिसतली, बरी बरी चित्रां दिसतली, बरी बरी हस्तकला दिसतली, खेळणी दिसतली, जी आतां आमी खूब तरेन पळयता. केजीन आसतना जावं जी मॉन्टेसरी एज्युकेशन सिस्टम आतां आमी ते बालवाडीन सुद्दां पळयता. सो ही गोश्ट गिजूभाई बर्देकारान तेन्ना जाणून घेतलेली. मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दती कितली बरी आसता भुरग्याक हुशार करपाक, भुरग्याक शिक्षणाची आवड निर्माण करपाक. मॉन्टेसरी शिक्षण तत्वां भारताक वळखुपाक, भारतीय संदर्भा कडेन जुळोवन हाडपाक गिजूभाईन मुखेल भुमिका साकारली. मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दती आमची भारतांतली न्हू. सो ती आयडिया, तो विचार जो आसा तो भायल्या देशांतलो. पूण जेन्ना ती हांगा हाडली ती तेणें गिजूभाई बर्देकारान डायरेक्ट एप्लाय करूंक ना, ती डायरेक्ट सुरू करूंक ना. तितर थोडे बदल केले. कित्याक आमची संस्कृताय दुसरी, भारताची संस्कृताय दुसरी आनी त्या भायल्या देशांची संस्कृताय दुसरी. म्हणजे कल्चर बेज पॅडागॉजी, संस्कृतीचेरूच शिक्षण पद्दती आनी ती कशी शिकप हाचो तेणें बदल केलो आनी तेन्नाच ही मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दती भारतांत हाडली. जेणे करून आमची बारीक भुरगीं, माणकुली भुरगीं शिक्षण हें एक बोज ना, वजन न्हू, जाल्यार शिक्षण हो एक बोज न्हू, शिक्षण एक आनंदान शिकपा सारकी गोश्ट. जेणे करून तूं अनुभवांतल्यान शिकतलो आनी त्या अनुभवांतलें शिक्षण हे भुरगो, तो मनीस व्हडलो जातकूच सुद्दां मतीन दवरतलो आनी आयुश्यान तेजो आपूण वापर करून तो बरो एक मनीस तयार जातलो, बरो शिकलेलो, बुद्धीक, भावनीक आनी शारिरीक वाड जाल्लो मनीस जातलो. समग्र डेवलपमेंट जातलो, हॉलिस्टीक डेवलपमेंट जातलो आनी तो बरो मनीस ह्या संवसारान जावं ह्या भारता खातीर खुबशें योगदान दितलो अशें गिजूभाईचो शिक्षणाच्या पद्दतीन खोस आशिल्ली, जावं ताका एक मोख आशिल्लो. गिजूभाई बर्देकार हो एक प्रखर लेखक आनी शिक्षण तज्ञ. ताणें भुरग्यांच्या शिक्षणाचेर जायतीं पुस्तकां आनी लेख बरयले. पालक आनी शिक्षकांक वेव्हारीक मार्गदर्शन दिलें. गिजूभाई बर्देकार आपलें पूर्ण जीवन, सगळें जीवन भुरग्यां खातीर, भुरग्याच्या शिक्षणा खातीर आपले तेणी भितर सगळे जिवनाचो सगळो मोख भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर दवरलो. जेणे करून भुरगे बरे शिकतले, आनंदान शिकतले, अनुभवांतल्यान शिकतले आनी जेणे करून तेणें हे आपले विचार, आपली ज्यो आयडिया आसा ते खुबशे पुस्तकान आनी लेख बरोवन लोकां पर्यंत पावयले. पालकांक आनी शिक्षणाक तेणी खुबशे मार्गदर्शन म्हणजे तेंच्या खातीर ट्रेनींग घेतले. पालकांचो कितें जॉब आसा, तेंचें कितें कर्तव्य आसा, शिक्षकान कशें शिकपाक जाय, पालकान कशें पालकत्व निभावूंक जाय, भुरग्यांचें पेरंटींग कशी करपाक जाय पालकान. भुरगो जेन्ना तेंचे कडेन आसता
कित्याक चडसो भुरगो चड वेळ भुरगो पालकां कडेन आसता आनी जेन्ना तो पालकां कडेन आसता तेन्ना पालकान कशें वावरपाक जाय, तेंच्या फुडें वायट उतरां उलोवपाक जायना, गाळी मारपाक जायना, नाका आशिल्लो वेव्हार करपाक जायना, सोरो सिगरेट हे वायट व्यसन तेंचे कडेन आसपाक जायना. अशें जेन्ना हे भुरगे आपल्या आवय बापायक पळयता ते सगळ्यान चड तेंचे कडल्यान शिकता. पालकाची तितलीच जबाबदारी आसा की घरा कडले तेंचे अनुभव, तेंचें वातावरण कशें आसचें जेणे करून भुरग्याचो कॅरेक्टर चारित्र्य निर्माण जातलें आनी जेन्ना तेजें चारित्र्य बरें निर्माण जातलें तो आपल्या समाजाचें, आपल्या कुटुंबाचें, आपल्या देशाचें नांव वयर करतलो आनी आपूण फुडें सरतलो, आपल्या कुटुंबाकूय फुडें व्हरतलो, तशें करून तो आपल्या देशाकूय फुडें व्हरतलो. तशेंच तेणें शिक्षकांक खुबशें मार्गदर्शन दिल्लें. तुमी जेन्ना शाळेंत शिकयता तेन्ना तुमी शिक्षक, आपूण व्हडलो मनीस, आपूण सांगता तेंच तुमी शिकप अशें तेंचो मोग नाशिल्लो. ते म्हणटाले की शिक्षकान आवय जावची पडटली, भुरग्यांक समजोवचो पडटलो, भुरग्याक हें कित्याक कळना काय, भुरगो कित्याक फाटीं उरला काय, हाणें कसो आपूण प्रयत्न करतलो जसो करून तो बरो शिकतलो, बरो व्हडलो मनीस जातलो, जेणे करून तेजे सगळे समग्र बुद्धीक कोश, तेचो भावनात्मक कोश आनी तेजो शारिरीक कोश, सायकोमोटर कोश डेवलप जातलो. सो दोगांयची, पालकाची आनी शिक्षकांची तितकीच जबाबदारी आसा की आपल्या भुरग्याक तेणें कशें वातावरण दिलां, शाळेन जावं घरा, जेचेरूच तेजो भुरग्याचो भविश्य निर्माण जातलें, कितलो बरो भुरगो जातलो तेचेर सगळें डिपेंड आसतलें. ताच्या तत्वगिन्यानाचो प्रसार करपाक ताच्या बरपावळी आदार मेळ्ळो. म्हणजेच तेजो तत्वज्ञान जें आशिल्लें आतां सांगल्या प्रमाणें की भुरग्यांचें शिक्षण हो तेंचो मेन इम्पॉर्टंट मुखेल हेतू आशिल्लो. तेंच्यांनी खूब भुरग्यां खातीर काम केलें आनी तेंच्या लेखणींतल्यान, तेंच्या पुस्तकांतल्यान, तेंच्या लेखांतल्यान, तेंच्या मार्गदर्शनांतल्यान तेंचे विचार, तेंची फिलॉसॉफी लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर लेखांची, पुस्तकाची आनी मार्गदर्शनाची खूब उपयोग जालो. गिजूभाई बदेका नाटक आनी कथा सांगपाचेर लक्ष केंद्रीत करताले आनी करचे. जेन्ना टिचर जो शिक्षक शाळेंत शिकयता ताणें तांकां काणयो सांगप, कोणाच्यो काणयो सांगप, रामाच्यो सांगप, अर्जुनाच्यो सांगप, कृष्णाच्यो सांगप, म्हणजे रामायणांतल्यो काणी सांगप, महाभारतांतल्यो काणयो सांगप, शिवाजी महाराजाच्यो काणयो सांगप, संभाजी महाराजांच्यो काणयो सांगप. ते कितले शूर आशिल्ले, तेंचे कडेन कितलो संयम आशिल्लो. अशें म्हणटात वीथ ग्रेट पावर कम्स ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी. जेन्ना तुमकां पावर आसता, तुमचे कडेन सत्ता आसता, तेन्ना तुमच्यो रिस्पॉन्सिबिलिटी, तुमची खंय तरी काम करपाची पद्दत अशी आसपाक जाय जेणे करून समाजाचें भलें जातलें, समाज फुडें वतलो आनी आमचो देशूय फुडें वतलो. गिजूभाई बदेका म्हणटाले शिकपा खातीर आनी उदरगती खातीर गरजेची साधनां म्हणून नाटक आनी कथा सांगपाचेर म्हत्व ताणें वळखलें. नाटक, रोल प्ले म्हणटा पळय, जेन्ना भुरग्यां कडेन तूं नाटक करून शिकयता भुरगीं ती लक्ष दिवन आयकता, बोर्डम नासता, तांकां तें बेजार येना तें आयकता आसतना जावं नाटक पळयता आसतना. तांकां दिसता तो कॅरेक्टर, तो जो पात्र आसा तें फुडें उबें जाता. जेन्ना तें पात्र उलयता, फॉर एग्जाम्पल आतां आमी उदाहरण घेवया की शिवाजी महाराजा बद्दल आमी उलयलें, धडो वाचून सांगलो, तांकां एक्सप्लेन केलें, पूण भुरग्यांक तितलें बरें कळचें ना. पूण जेन्ना शिवाजी महाराजाचें पात्र नाटकाच्या रुपान जावं रोल प्लेच्या रुपान तेंच्या फुडें येतलें तेन्ना भुरगे ताका पळयतले. शिवाजी महाराज असो दिसतालो, ताका दाडी आशिल्ली, तेजी टोपी आशिल्ली, तो राजा आशिल्लो. आनी जेन्ना तो उलयतलो ते डायलॉग, ते संवाद तांकां आयकून ते सदांच याद उरतली, तांकां तें बरें समजतलें आनी जी गोश्ट बरी समजल्या ती सदांच बरी याद उरता अशें आमकां दिसून येयल्लें आसा. म्हणूनच गिजूभाई बदेका म्हणटाले की शिकतना नाटक वापरपाक जाय, तांकां काणयो सांगपाक जाय, जेणे करून ते बरे तरेन तो जो कन्सेप्ट जो आसा, तो जो विशय आसा तो बरे तरेन समजतले आनी बरे तरेन ते याद दवरतले. पारंपारीक शिक्षणाक आव्हान दिवप. गिजूभाई बदेका हेणें पारंपारीक शिक्षणाक आव्हान दिल्लें. ताणें कडक पारंपारीक शिक्षण वेवस्थेचेर
टिका करून चड समग्र आनी सृजनशील पद्दतीचो पुरस्कार केल्लो बद्दल आमी पळयलें की गिजूभाई बदेगा हेजो कालखंड जिवन जें आशिल्लें तें ब्रिटीश जावं इंग्रज ह्यांच्या काळांतलें आशिल्लें. तेन्ना इंग्रज आमचेर रूल करताले, ते आमचेर सत्ता करताले. तेन्ना आमकां दिसून आयलें की जे तेंच्यांनी जी शिक्षण पद्दती हाडलेली ती केजेर आशिल्ली की तांकां इंग्रजाची शिक्षण वेवस्था अशी आशिल्ली की तांकां वेपार करपाक जाय आसलो आनी वेपार करतले जाल्यार तांकां मनीस कामगार जाय आसले आनी हे जे कामगार जे आशिल्ले डेली वेजीस वर्कर आशिल्ले तांकां फक्त भारतांतल्योच भाशा येताल्यो. तांकां तेंची भाशा जी इंग्लीश जी आशिल्ली ती तांकां येनासली. जेणे करून तांकां अशे मनीस जाय आसले क्लार्क कसो कारकून कसो की जो तेंच्या मदीं म्हणजे इंग्रजां मदीं आनी हे जे लोक काम करता शेतान जावं भाटान तेंच्या मदीं संवाद सादपी मनीस जाय आसलो म्हणजे ट्रान्सलेटर जाय आसलो. म्हणून तेंच्यांनी अशी शिक्षण संस्था तेंच्यांनी असली शिक्षण पद्दती हाडली की क्लार्क कारकून म्हणजे ती फक्त इंग्लीश शिकयताले. इंग्रजी माध्यमांतल्यान शिकयताले. मिडियम इन्स्ट्रक्शन इंग्लीश आशिल्ली. कित्याक जेणे करून हो जो मनीस तयार जातलो जो क्लार्क तयार जातलो तो फक्त तेंचे ट्रान्सलेट करतलो. म्हणजे तेंच्यांनी कितें सांगलें चल हें खणोन दी तांकां कळपाचें ना हें इंग्लिशेन जें उलयतलो तें. सो हो मनीस तें ट्रान्सलेट करतलो आनी त्या कामगाराक सांगतलो की हें खणोन दी हें काम कर. सो तेंची शिक्षण पद्दती जी आशिल्ली ही सामकी वायट आशिल्ली. ती तर फक्त बौद्धीक तो बीन कमी प्रमाणान डेवलपमेंट जातालो वाड जाताली. पूण जेन्ना गिजूभाई बदेकान हें सगळें पळयलें ब्रिटीश एज्युकेशन सिस्टम तेन्ना म्हटलें की ना ही चलची ना. आमचो देश आमची भुरगीं फाटीं पडटलीं. त्या शिक्षण पद्दतीचेर इंग्रजेच्या शिक्षण पद्दतीचेर तांणी भरपूर टिका केली. तेजेर तेंची चीड आशिल्ली. ते म्हणटाले की आमकां असली शिक्षण पद्दती नाका जी कारकून तयार करतली जे आमकां मिडल मॅन तयार करतले. आमकां अशी शिक्षण पद्दती जाय जी समग्र आसतली होलिस्टीक आसतली. सगळे तरेन भुरग्यांची वाड जातली आनी सृजनशील म्हणजे क्रिएटिविटी डेवलप करपा खातीर क्रिएटीव थिंकींग डेवलप करपा खातीर जी उपयोगी आसा तीच शिक्षण पद्दती आमकां जाय. म्हणून तेणी ब्रिटीश इंग्रजाची शिक्षण पद्दतीचेर तेणी टिका केली. वयता थंय तो आपलो ओपोज दाखयतालो टिका करतालो जेणे करून लोकांक समजोवपाक जाय पालकांक समजोवपाक जाय की ही इंग्लीश जावं इंग्रजीची शिक्षण पद्दती आहा ती आमकां सारक्या देशांक नाका. आमी नाजाल्यार कारकून जातले एक तरेचे स्लेव जातले एक तरेचे अशे मनीस जातले की जे फक्त आदेश आयकतले हें कर रे तें कर रे. फक्त आमी स्लेव जातले. आमी एक कामगार जातले जे तेंचे सगळे गोश्टी आयकतले. गिजूभाई बदेकान एक आमकां शिक्षणाचो एक वारसो दिल्लो ते आतां आमी समजून घेवया. तांच्या वावरांचो भारतांत शिक्षणीक पद्दतीचेर प्रभाव चालूच आसा. भुरग्यांचे सैमीक जिज्ञासेक पोसवण दिवप आनी तांची एकंदर बरी भलायकी वाडोवप हाचेर तांणी भर दिल्लो. हाचो अर्थ की भुरगीं आतां तुमी पळयत जाल्यार ती टीव्ही फुडें जावं मोबायलार पडलेली आसता. खूब वेळ टीव्हीचो जावं मोबायलार जो सोशल मिडिया आसा तो फेसबूक आसूं जावं इंस्टाग्राम आसूं ती रिल्स 2-3 मिनटांचो तो व्हिडिओ पळयता आनी आपलो टायम खुबसो वेळ वगळटा. सोफार पडटा एकाच जाग्यार बसता जेणे करून तेंचे शारिरीक ग्रोथ डेवलपमेंट जायना. तेंच्या कुडीक तेंच्या बॉडीक एक्सरसायज व्यायाम मेळना म्हणून तांकां खुबशे रोग जाता. तांकां अशें दिसून येता की बारीक भुरग्यांक आतां डायबिटीज सारकेलो रोग जाता. हार्ट एटॅक सुद्दां येवन बारीक भुरगे मेल्ले आसा. सो सगळ्याक कित्याक खातीर जाता की ते खेळना. तेंचो खेळ हो तांकां कितें तेंच खबर ना. ते फक्त मोबायला वयल्यो जावं कंप्युटरार एकाच जाग्यार बसून खेळ खेळटा. त्यो बीन मोबायला वयल्यो गेम्स खेळटा आनी तितर तेंचो शारिरीक वाड जायना. ते घटमूट जायनात. तेंचे हात पांय घटमूट जायना जावं बाकीचे तेंचे कुडीचे बॉडीचे अवयव जे आसा ते घटमूट जायना अशें दिसून येता. सो गिजूभाई बदेगा म्हणटाले की भुरग्यांक सैमीक म्हणजे नेचराचो
जिज्ञा नॅचरल क्युरियोसिटी भुरग्यां भितरल्यान ती क्युरियोसिटी येवनी हें करपा खातीर तांकां आमकां भायर व्हरचें पडटलें. शाळेच्या भायर व्हरोन गार्डनान, जंगलान, न्हंयचे सायडीक जावं अशा जाग्यार जंय सैम आसा, नेचर आसा, जेणे करून भुरगे चलतले, आंगाची मशागत करतले, जेणे करून ही दुयेंसां तेंची भलायकी वाडटली, ते बरे घटमूट मनीस जातले आनी अशें जाता तेन्नाच तो भुरगो बरो शिकतलो. सगळ्यान पयलीं भुरग्यान म्हणटा तें आपल्या आरोग्याचे काळजी घेवपाक जाय. जेन्ना आरोग्य बरें आसतलें तेन्नाच तो शिकतलोय बरो. अशें धरया की भुरग्यान आळस आसा, तो एकाच जाग्यार बसून रावता, टी व्ही पळयता, मोबायल पळयता आनी ती रिल्स पळोवन आपलो खूब वेळ वगळयता. आनी अशें दिसून येता की तो मोठो जाता, ओबेसिटी येता आनी जेन्ना ताका ओबेसिटी येता तेजी इम्यून सिस्टम जी रोग प्रतिकार शक्ती आसा ती कमी जाता. म्हणून तो परत परत बरो न जाता. जेन्ना तो बरो न जाता तो शाळेकूच वचना आनी शाळेक जेन्ना तो वचना, घरा बसता, घरा न्हिदता रोगा खातीर, तेन्ना ताका खुबशें शिक्षण जें शाळेन चालू आसा तें चुकता आनी जेन्ना तें चुकता तेन्ना तो खंय तरी फाटीं उरता. सो म्हणूनच तेणी आपल्या आरोग्याचेर तेणी खेळपाक जाय, मैदानी खेळ खेळपाक जाय, फिरपाक जाय, चलपाक जाय, रानान वचपाक जाय, झाडां पेडां पळोवपाक जाय, झाडांची फळां खावपाक जाय जी रानान आसता ती. आतांच्या भुरग्यांक झाड पिको आंबो म्हणजे कितें तें खबर ना. तेंच्यांनी तो आंबो केन्नाच पळोवंक ना. तेंच्यांनी खंयचो आंबो खाल्ला जो कॅमिकलांनी रसायन घालून पिकयल्लो तो आंबो खाल्ला. तें अशें जावपाक फावना. भुरग्यांक कळपाक जाय, झाडांनी वचपाक जाय, ताका एक फातर मारून आंबो उडोवपाची कापस्ताद आसपाक जाय, तेजे कडेन ती कौशल्य आसपाक जाय की फातर सारको जितलो फोर्स जाय तितलोच उंच वचोन आंब्याच्या फळाचेर सारको बसोन तो आंबो उडोवपाक तेंचे कडेन ती कौशल्य आसपाक जाय. आनी हें केन्ना जातलें जेन्ना ते भायर सरतले, जेन्ना ते गांवांत भोंवतले, झाडां पेडां कडेन वतले, न्हंयच्या सायडीक भोंवतले, जेणे करून तांकां निसर्ग म्हणजे कितें कळटलो आनी जेते करून तेंचो बौद्धीक, शारिरीक तसोच भावनीक वाड जातली. तेंचे तिनूय कोश जे आहा त्याची उदरगत जातली आनी ते बरो मनीस आनी ते बरे मनीस जातले. गिजूभाई बदेकार शिक्षणीक तत्वगिन्यानाचो राखण आनी प्रचार करपा खातीर वावुरताले. हाचो अर्थ तेंचें जें तत्वज्ञान जें आशिल्लें तें सगळें भुरग्यांच्या भोंवती घुंवतालें. भुरग्यांचें शिक्षण, बारीक भुरग्यांचें शिक्षण, तें प्री प्रायमरी आसूं जावं प्रायमरी आसूं, तेंचें शिक्षण थंयच सगळें घुंवतालें. ते जाता तितल्या भुरग्यांक तें पोशक वातावरण शाळेंनी कशें मेळटलें, भुरग्यांनी कशें ते अश्यो गोश्टी शिकपाक जाय ज्यो तांकां बोर्डम, तांकां वाज येवचो ना, अश्यो गोश्टी कश्यो तेंचे कडेन पावयतले. पेरंट्सांक, पालकांक अशी घरा कडेन वातावरण कशें निर्माण करपाक जाय हें कशें शिकोवप, तेंचे कडेन कशें पावप. गिजूभाई बदेकार हेणें एक शिक्षकांक पळोवपाचो नवो दृश्टिकोन दिलो. तांणी भुरग्यांक शिक्षण दिवपा खातीर चड मोगाळ आनी प्रभावी पद्दतीचो पुरस्कार केलो. वदर सांगल्या प्रमाणें गिजूभाई बदेकार हो जेन्ना शाळेन वयतालो, ज्यो तेणी खुबश्यो शाळो गुजरातांत हांगा सुरू केल्ल्यो, त्या शाळेंनी तो जेन्ना वयतालो तेन्ना ताका भुरगीं मोगान मुच्छेडी माँ, मूचवाली माँ म्हणजे मिश्य आशिल्ली आवय अशें म्हणटाले. कित्याक तो तेंच्या कडेन मोगान उलयतालो, तेंच्या कडेन मोगान वावुरतालो, तेंच्या बरोबर गाणें म्हणटालो, तेंच्या बरोबर नाच करतालो, तांकां तेंची सगळीं प्रॉब्लेमां सगळीं समजोन घेतालो. आनी जेन्ना ते समजोन घेताले तेन्ना त्या भुरग्यांक दिसतालें हो आपलोच आवय कशी, म्हणून तो तीय भुरगीं तेजेर खूब मोग करतालो. सो शिक्षणीक तत्वगिन्यानान सांगल्या प्रमाणें, गिजूभाईन सांगल्या प्रमाणें की प्रत्येक शिक्षकाक तेची आवय जावची पडटली. तेन्नाच भुरगो आवडीन शाळेन येतलो, आवडीन शिकतलो, तो आनंदान शिकतलो, नाचोन शिकतलो, गाण्यांतल्यान शिकतलो, कथेंतल्यान म्हणजे काणयेंतल्यान शिकतलो, आनी जेणे करून तो बरी गोश्ट त्यो सगळ्यो गोश्टी याद दवरतलो आनी जेन्ना तो याद दवरतलो तेन्नाच तो आपल्या आयुश्यान तेजो वापर करतलो आनी एक बरो मनीस जातलो. गिजूभाई बदेकान भुरग्यां खातीर जायतीं पुस्तकां बरयलीं. तांचें दिव्य स्वप्न हें पुस्तक भारतीय शिक्षणांतलें एक दिकादर्शक तशेंच योगदान दिवपी पुस्तक मानतात. गिजूभाई बदेकान खुबशीं पुस्तकां बरयलीं जेणे करून भुरग्यांचें शिक्षण कशें आसपाक जाय, तेंची बुनयाद
जी आसा, घर केन्नाय आमी जेन्ना बांदता तेन्ना जी बुनयाद स्ट्रॉंग आसपाक जाय, ती घट आसपाक जाय. जेन्ना बुनयाद बरी घट आसतली तेन्नाच तेजेर घर जावं बिल्डींग, इमारत बरी बांदतली आनी ती घट उरतली, खूब वेळ उरतली. तशेंच बरो मनीस, बऱ्या भुरग्यांची शैक्षणीक वाड जातली जाल्यार तेंचें शिक्षण हें बरे तरेन जावपाक जाय. तें बीन जेन्ना ते भुरगे आसता तेन्ना प्रायमरी शाळेंत जावपाक जाय, शाळेंत प्री प्रायमरी शाळेंत जावपाक जाय, म्हणजे KG जावं बालवाडी. तेन्नाच्यान आमी सगळ्यांनी आपल्या भुरग्यांच्या उदरगती खातीर थंयसून सुरवात करपाक जाय. जेन्ना बुनयाद घट आसतली तेन्ना तेजेर जें घर बांदतलें जावं जेचेर आमी इमारत बांदतली ती बीन घट जातली, अशें गिजूभाईन सांगलां जावं गिजूभाईक दिसतालें. आतां आमी गिजूभाई बधेकांचें शिक्षणीक तत्वगिन्यान पळोवया. पयलें, भुरग्या केंद्रीत पद्दत. शिक्षणीक प्रक्रियेच्या केंद्रस्थानी भुरग्यांक दवरपाचो ताणें खर पुरस्कार केल्लो. दर एका भुरग्यांचो वैयक्तीक गरजो आनी हित संबंद समजून घेवप आनी तांकां आदर दिवप हाचो तांचो विश्वास आशिल्लो. हाचो अर्थ गिजूभाई बधेकान सांगल्या की भुरग्यांक जें शिक्षण हें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट, सगळ्यांत गरजेचें. भुरग्यांचें शिक्षण ही घराची बुनयाद कशी. जेन्ना बुनयाद बरी आसतली तेन्ना तें घरूय बरें घटमूट जातलें. स्टुडंट सेंटर्ड, चायल्ड सेंटर्ड एज्युकेशनल पॅडागॉजी. हाचो अर्थ भुरग्यांक जें आवडटा तेंच शिकोवप. भुरग्यांक जितलो टायम जाय शिकपाक, वेळ जाय तितलो तांकां दिवप. फास्ट बेगीन बेगीन सिलेबस कंप्लीट करपा खातीर, सोंपोवपा खातीर फास्ट शिकोवप ना, अशें गिजूभाई बधेकाचें मत आशिल्लें. ते म्हणटले चायल्ड सेंटर, भुरग्यांच्या केंद्रीत, भुरग्यांक जी आवड आसा, भुरग्यांक जाय तें, भुरग्यांक जाय तितलो वेळ दिवनूच तें शिकपाक जाय. तशें जातलें जाल्यारूच भुरगो तें आवडीन शिकतलो, तो आनंद घेतलो त्या शिक्षकाचो, तो आनंद घेतलो त्या शिक्षणाचो आनी ताका तें बरें याद उरतलें, बरें समजतलें आनी तो एक बरो नागरीक तयार जातलो. दर एका भुरग्यांचो वैयक्तीक गरजो, प्रत्येक भुरग्यांच्यो वैयक्तीक गरजो डिफरंट आसा. प्रत्येक भुरगो हो डिफरंट, प्रत्येक भुरगो दुसऱ्या तरेन. एक भुरगो आनी दुसऱ्या भुरग्यान ते सेम ना, ते एकाच भशेन ना. तेंची शिकपाची पद्दत, तेंचो शिकपाची वेळ, तेंच्या शिकपाची एक तरेची डिफिकल्टी, तेंची आवड निवड हें सगळें शिक्षकान समजून घेवचें पडटली. तेंचे इंडिविज्युअल डिफरन्स पळोवचे पडटल्यो आनी तशेंच तांकां शिकोवचें पडटलें. सगळ्यांक एकूच पद्दत शिकयत जाल्यार सगळ्या भुरग्यांक ती समजची ना, भुरगे ते आनंदान शिकचे ना. म्हणजे प्रत्येकाची गरज पळोवन, प्रत्येक भुरग्यांची आवड पळोवन त्या टिचरान, त्या शिक्षकान तांकां तें शिकोवचें पडटलें. जेन्ना भुरगो त्या शिक्षका कडेन येता आपली प्रॉब्लेमां घेवन, ताका ती आयकची पडटली, ताका तो प्रेमान समजोवची पडटली, ताका मदत करची पडटली ती प्रॉब्लेमां पासून. ती शिकता आसतना जाका प्रॉब्लेमां येता, अडचण येता, ती त्या टिचराक, त्या शिक्षकाक पयस करची पडटली. आनी हें सगळें करता आसतना तापोवन कांय फायदो ना. भुरग्यांक तापोवपाक जायना, ताका मोगान सांगचें पडटलें, ताका कुशीक घेवचो पडटलो, ताका सांगचें पडटलें की आपूण आसा तुज्या बरोबर, कांय भिवपाची गरज ना, ताका आदर दिवचो पडटलो. आतां पेरंट जे आसा, पालक जे आसा, ते भुरग्यांचेर खूब वेळ आमी दिसून येता की रागायता, तेंचेर राग व्यक्त करता, तांकां तापयता आनी ते सगळ्यां हुजीर तापयता. जेन्ना भुरग्यांक तुमी सगळ्यांच्या हुजीर तापयतले तेन्ना ते भुरग्यांक खूब वायट दिसतलें आनी तुमच्या म्हणजे पालकाच्या तशेंच शिक्षकाचो आदर तेंच्या मनान कमी जातलो आनी ज्या मनशाचेर तेंचो आदर ना, तेंचेर प्रेम ना, तो तेजे कडल्यान कांयच शिकचो ना. तो तें जें सांगता तें विरुद्ध करतलो, ओपोजीट करतलो. तुवें ताका सांगलें खरें उलोवप ना, तुवें ताका सांगलें सपोज खरें उलोवप, तो केन्नाच हें आयकचो ना, तो खोटें उलयतलो, तो तुमी सांगलेलें तें कांयच आयकचो ना. सो आतांचे जे भुरगे आसा ते जनरेशन झी अशें म्हणटात, तांकां आदर सामको इम्पॉर्टंट. तांकां आदर दिवपाक जाय, रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. ते जें कितें सांगता तेजें ओपिनियन, तेंचे आयडिया, तेंचे विचार एटलिस्ट आयकोन तरी घेवपाक जाय, जेणे करून तुमच्या भितर एक बरें रिलेशन, एक रिश्ता, तुमच्या भितर एक रिलेशन अशें बॉन्डिंग तयार जातलें की जेणे करून एकामेकाचेर विश्वास निर्माण जातलो आनी जेन्ना विश्वास निर्माण जाता तेन्ना कसलीय गोश्ट, तें शिक्षण आसूं जावं आनी कसलीय गोश्ट आसूं, ती बरे तरेन जातली
अशें गिजूभाई बर्देकाचें मत आशिल्लें. गिजूभाई बर्देकान खेळाचेर भर दिवप अशें सांगलेलें. भुरग्यांच्या विकासात खेळाची म्हत्वाची भुमिका गिजूभाईन वळखून घेतली. भुरग्यांक गिन्यान आनी कुशळटाय मेळोवपाचो हो सैमीक आनी प्रभावी मार्ग अशें मानून ताणें खेळा वरवीं शिकोवपाक चालना दिली. आतां जेन्ना आमी खेळ म्हणटा, आतांच्या जमान्यान 2 तरेचे खेळ आसा. ताका आमी गेम्स म्हणटा. ज्यो आतां भुरगीं जीं आसा ती टीव्हीर व्हिडिओ गेम्स खेळटा, जावं ऑनलायन मोबायलाचेर गेम्स खेळटा, जावं आपलो लॅपटॉप इंटरनेट वापरून खेळटा. ह्यो सगळ्यो गेम जावं खेळ गिजूभाई उलयनात. गिजूभाई म्हणटा की खेळप म्हणजे ग्रावंडार वचप, खेळाच्या मैदानार वचप, थंय खेळप. तो फुटबॉल आसूं, तो क्रिकेट आसूं, तो खो खो आसूं, जो लगोरी आसूं, गड्ड्यांनी आसूं, तो धांवचेल्यांनी आसूं, त्यो लंगडी आसूं, हे सगळ्यो गोश्टी आतांच्या भुरग्यांक कांय खबर ना. आनी जेन्ना हे पोरने खेळ जे आमी खेळ्ळ्या त्या भुरग्यांक, आतांच्या भुरग्यांक हे कांय खबर ना. हे जेन्ना आमी खेळटाले, लंगडी खेळटाले, जेन्ना आमी खो खो खेळटाले, जेन्ना आमी कबड्डी खेळटाले, तेन्ना आमचे हात पांय घट जाताले, कित्याक आमी एक्सरसायज करताले, व्यायाम करताले. जेन्ना आमी खेळ खेळटाले तेन्ना आमकां हरप आनी जिखप हेजो व्हडलोसो डिफरन्स आमकां दिसनासलो. आमी जिखल्यारूय तितलेच आनंदीत आसताले आनी हरल्यारूय तितलेच आनंदीत आसताले. पूण आतांच्या भुरग्यांक हेचो कांय अनुभव ना. जिखप म्हणजे कितें, जिखतकूच आपूण कितलो आनंदीत रावप आनी हरतकूय आपूण कितलो दुख्खी जावप हेजेर सुद्दां कंट्रोल आसपाक जाय. हें आमकां त्या खेळांनी लंगडी आसूं, जावं लिपचेल्यांनी आसूं, जे गड्ड्यांनी आसूं, क्रिकेट आसूं, फुटबॉल आसूं, कबड्डी आसूं, खो खो आसूं, हे आमकां खेळान कळटाले. पूण आतांचे भुरगे घरा बसून गेम खेळटा, पूण खेळ खेळटा पूण ते कसल्यो कंप्युटरा वयल्यो, मोबायला वयल्यो व्हिडिओ गेम्स आसता, भितर हालचाल कांय जायना. आनी जेन्ना हे भुरगे व्हडले जाता तेंकां हरप हें मानीत ना. ते हरपाक आपूण शकता हें ते मानपाक ते तयारूच नासता. आनी जेन्ना कसली परिक्षा दिता, 10वेची आसूं, 12वेची आसूं, जावं कसली एंट्रन्स दिता, तेन्ना तांकां दिसून येता की आपूण खंय तरी कमी पडलो, आपूण हरलो. आनी जेणे करून ती एकदां ते डिप्रेशनान वयता, तांकां स्ट्रेस येता, तणाव येता. आनी एकदां तर अशे भुरगे आसा की हे तणावान ते जीव दिता, सुसायड करता. सो खेळ, मैदानी खेळ हो सगळ्यान इम्पॉर्टंट. आमी एज अ टिचर, एज अ शिक्षक भुरग्यां खातीर हो खेळ आमी शिकोवपाक जाय. पोरने खेळ तांकां शिकोवपाक जाय, तांकां मैदानाचेर व्हरपाक जाय, खेळाच्या मळाचेर व्हरपाक जाय, जेणे करून ते शिकतले हरप म्हणजे कितें. हरतकूच तांकां समजतलें की एकदां हरप हें जिवन सोंपोवपाची गोश्ट ना. आपणे प्रयत्न करपाक जाय, आपणे कश्ट घेवपाक जाय, जेणे करून जेन्ना हांव परत खेळटलों तेन्ना हांव परत जिखतलों आनी आपूण जिखतकूच फाटीं सरतलों. गिजूभाई बर्देकान म्हटलां की कथा आनी गितां हांचो उपयोग जेन्ना शिक्षक शाळेंत शिकयता तेणें कथाकथन आनी गितां शिक्षणीक साधनां म्हणून वापरपाक जाय. म्हणजे टिचींग एड. जेन्ना भुरग्यांक तूं काणी सांगता, जेन्ना वर्ड म्हणटा, भुरग्यांनी तुमकां हांव काणी सांगता, जेन्ना टिचर जावं शिक्षक अशें म्हणटा, भुरगीं सगळीं लक्ष दिता, तेंचें तुजेर लक्ष वता आनी ती जी काणी बरे करून आयकता. भितरल्यान तांकां वेल्यूज शिकपाक मेळटे, मौल्य शिकपाक मेळटे, जेणे करून ते बरे मनीस जातले, डिसिप्लीन जातले, शिस्त आसतले आपल्या जिवनांत. आनी गितां ही सगळी इम्पॉर्टंट. बालगितां म्हणजे रायम्स. आतां तुमकां एक हांव गाणें म्हणून दाखयतां. पावसा पावसा यो रे पावसा पावसा यो रे म्हज्या वांगडा खेळोंक यो रे, म्हज्या वांगडा खेळोंक यो रे, पावसा पावसा यो रे पावसा पावसा यो रे. जेन्ना हें गीत ते तुमी म्हणटले, बालगीत म्हणटले, तेन्ना भुरगे बरे तरेन आयकतले. जेन्ना ते आयकतले तेन्ना ते म्हणटले
तेन्ना तें गोश्ट ती जी गाणी आसा जी ती ज्ञान आसा तांकां याद उरतली. कित्याक काय म्हटल्यार जेन्ना ती म्हणटली शिक्षका बरोबर ती म्हणटली तेन्ना तोंडांतल्यान जेन्ना तें गीत भायर सरतलें तेन्ना ती एकदां म्हणटली. तेंच गीत तेंच्या कानार पडटलें म्हणजे तें म्हणटले एकदां म्हणटली आनी दुसरे फावट ते आयकतले. सो अशें जाता तेन्ना मेंदवा कडेन ह्यो गोश्टी दोनदां पावता आनी जेन्ना ती दोनदां पावता ती बरी याद उरता. म्हणोच खुबश्यो आमकां पोयमी कविता जे आमकां टिचरींनी आमच्या शिक्षकान तेन्ना शिकयल्ली, चाल लावन शिकयल्ली, संगीत लावन शिकयल्ली, वापरून शिकयल्ली ती आमकां आजून पर्यंत मतींत ना. जायते फावटी अशें जातलें की ती कितें म्हणटा तेंकां समजोवची ना पूण तेंकां ती याद उरतली आनी जेन्ना ती व्हडली जातली तेंकां तें कितें आपणी याद आसा तेन्ना तें याद करतली तेन्ना तेंकां समजतलें त्या गिताचो याद कितें, त्या गिताचो अर्थ कितें, त्या शब्दांचो अर्थ कितें. गितां ही मनशाक याद दवरपा खातीर कसली गोश्ट याद दवरपा खातीर ज्ञान घेवपा खातीर ताचो बरो उपयोग जाता. गितांचो आनी एक उपयोग आसा की जेन्ना भुरगीं ती म्हणटली तेंचे उच्चार स्पश्ट जातले, तेंचें प्रोनावन्सिएशन बरें येतलें जेणे करून तेंची लुडबें उलोवप जावचें ना. तांकां प्रत्येक खंय स्ट्रेस दिवपाक जाय, खंय रावपाक जाय, खंय मोठ्यान म्हणपाक जाय, खंय सोका आवाजान म्हणपाक जाय हेचेर तांकां कंट्रोल येतलो. जेन्ना ही गितां म्हणटली ती एकामेकाक पळोवन शिकतली. हांगा कॉपरेटीव लर्निंग जातली, एकामेका बरोबर शिकप, सहकारान शिकप. जेन्ना एक भुरगो सारकें ताका कळना म्हणपाक येना तेन्ना दुसरो भुरगो ताका हेल्प करतलो, ताजी मदत करतलो जेणे करून तेंच्या भितर फ्रेंडशीप दोस्ती वाडटली. ते एकामेकाक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकतले. जेन्ना ही गोश्टी घडटा तेन्ना भुरगो एक बरो मनीस, एक सृजनशील मनीस तयार जाता. कथाकथन जेन्ना शिक्षक आपल्या भुरग्यांक, बारकेल्या भुरग्यांक, माणकुल्या भुरग्यांक कथा सांगता, काणयो सांगता तो तेज्या भितर त्यो ज्यो मूल्य आसा, व्हॅल्यूज ज्यो आसा त्यो ट्रान्सफर करता, तो तांकां त्यो दिता. शिस्तीन कशें वागप, मनशान कितें गूण जाय, बरे गूण कशे हाडप ह्या कथेंतल्यान, त्या पात्रांतल्यान शिकता. एक उदाहरणांत आमी पळोवया. जेन्ना शिक्षक छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल सांगता तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराज कोण आशिल्लो, तेणें येदें व्हडलें साम्राज्य, मराठा साम्राज्य कशें तयार केलें, कितल्यो कठिणाई तेणी पळयल्यो, कितली तांकां त्रास जाले तें करता आसतना. हे गोश्टी जेन्ना भुरग्यां कडेन पावतल्यो तेन्ना भुरगे म्हणटले की आपूण शिवाजी महाराजा भशेन जातलो, आपूण अन्याय दूर करतलो, लोकां खातीर काम करतलो, सोशल सर्वीस करतलो, सेवा दितलो लोकांची. लोकांक जे अन्याय आसा, लोक जे वायट मार्गार लागल्या तांकां पयस करतलो. तो एक सृजाण, बरो नागरीक जातलो. कथेंतल्यान आमकां खुबश्यो गोश्टी भुरग्यां पर्यंत पावोवपाक शकता. एक डिफिकल्ट कन्सेप्ट आसा, एक अशी जो घटक आसा तुमच्या सिलेबसान जो डिफिकल्ट आसा समजोवपाक, याद दवरपाक, जाल्यार जेन्ना तो शिक्षक आपूण तें पात्र तयार करतलो म्हणजे ताका रोल प्ले म्हणटलो, त्या भुरग्याकूच सांगतलो तूं हें फाल्यां याद करून यो आनी फाल्यां नाटक कशें तें सांगया भुरग्यांक, जेणे करून भुरगो तो बरी याद दवरतलो. ही ज्यो टिचींग मेथड्स आसा, गाणें, बालगितां जावं कथा, काणयो सांगप, ही पद्दती ह्या भुरग्यांच्या कल्पनाशक्त गुंतवणूक, ह्यो पद्दती भुरग्यांच्यो कल्पनाशक्त गुंतवूंक शकता. हेजो अर्थ तेंचें कॉन्सन्ट्रेशन वाडटलें. भुरगे एकाग्र मनान एकाग्र जावन तें पळयतले, तें याद धरतले आनी तें समजून घेतले, जेणे करून हेजें शिकप जें आसा तें आनंददायक जातलें. भुरगे आनंदान शिकतले, तें बोरींग जावचें ना, भुरगे न्हिदचे ना, भुरगे जांबूय काडचे ना, भुरगे डे ड्रिमींग करचे ना, म्हणजे तीं सपनां पळयता पळय एकाच बेंचार बसून, एकाच जाग्यार बसून जावं वर्गांत बसून ती करची ना. म्हणून आतां आमकां दिसून आयलां की NEP राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण जें आसा 2020 हाणें एक दप्तरा विना शाळेचो दीस असो एक कन्सेप्ट हाडला, अशी एक संकल्पना हाडल्या की प्रत्येक स्कुलान एक असो दीस आसचो की भुरग्यांनी बुकां हाडचीं न्ही, भुरग्यांनी एक दप्तर घेयनासतना येवप, बॅगलेस डे, बॅग घेयनासतना येवप आनी त्या दिसा तेंच्यांनी फक्त गाणें म्हणप, काणयो आयकप, डान्स करप, नाच करप, उडयो मारप,
ह्या निसर्गान वचप, कुळागरांनी वचप, न्हंयच्या सायडीक वचप, न्हंयचे कडेन वचप, चलत वचप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी जेन्ना आमी करतले तेन्ना भुरग्यांची क्युरियोसिटी, भुरग्याचो इंट्रस्ट तयार जातलो, भुरगो एक बरो सृजन नागरीक जातलो, जावं भुरगो एक बरो विद्यार्थी जातलो. गिजूभाई बदेकान पोपटपंची करून शिकप न्हयकारलें. म्हणजे तेणी रोड लर्निंग जें आसा तें एनकरेज करूंक ना. तें म्हटलें ना, पाठ करप ना. ताणें पोपटपंची करून लक्षांत दवरपाचें पारंपारीक पद्दतीक आनी वर्गांतल्या कडक रचणुकेक विरोध केलो. शिक्षणांत चड सृजनशील आनी आकर्शक पद्दतीन ताणें पुरस्कार केलो. हाचो अर्थ जेन्ना भुरगो समजनासतना पाठ करता, पाठांतर करता, पोपटपंची करता, तेन्ना तो एग्जामी कडेन तें जें आसा ती गोश्ट बरयता आनी दुसऱ्या दिसा ती विसरता. कित्याक तेणी तें फक्त एग्जामी पुरतें, परिक्षे पुरतेंच शिकलेलें आसता. अशें जावपाक फावना. भुरग्यान जें शिकलां तें तेज्या जिवन पर्यंत, मरे पर्यंत तें ताका याद उरपाक जाय आनी तें गोश्ट जी ज्ञान तेणी घेतलां तें तेणी तेजें वापरुपाक जाय. तेन्नाच तेजो चीज जातली, तेन्नाच तेजो यूज जातलो, तेजी मदत जातली, जेणे करून भुरग्याक जें शिकलां तो यूज करतलो आनी आपल्या आयुश्याची प्रॉब्लेमां जी आसा, खुबशी ताका समस्या आसा ती तो आपूण पयस करतलो. पोपटपंची जेन्ना करता तेन्ना भुरगो तें त्या वेळा पुरतेंच याद दवरता आनी तो आपल्या त्या जिवनांत तें केन्नाच त्या ज्ञानाचो वापर करिना. आनी अशें दिसून येता की आतांच्या जमान्यांत जावं आतांच्या भुरग्यांनी की ती फक्त परिक्षेचे मार्का पुरते शिकता. तांकां मार्क जाय आसता, चड मार्क. पूण आतां अशें दिसून आयलां की चड मार्क घेतलेलो मनीस आनी 2 वर्सांनी जावं 2 म्हयन्यांनी ताका विसरत जाल्यार ते मार्क जे तेणी घेतल्या, गूण जे घेतल्या, तितली तेजे कडेन नॉलेज, ज्ञान ना. तितल्या म्हणजे ते मार्क जे आसा, जे गूण जे आसा तितले ताका फावा जायना. सो गिजूभाई बदेगा म्हणटालो की समजोन घेयात. जेन्ना तुमी समजोन घेतली तुमकां तें याद उरतलें आनी जेन्ना तुमी याद धरतली तुमी सृजनशील, क्रिएटीव मनशां जातलीं आनी तुमी ती एंगेज जातलीं, तुमकां थंय लक्ष लागतलें. सो म्हणून समजोन घेवपाचेर तेणी चडसो भर दिला. तेणें अशी वर्गांतलें वातावरण करपाक जाय अशें ते म्हणटाले की जेणे करून भुरगे बरे समजतले, हांसोन खेळोन ते समजतले, ते शिकतले. गिजूभाई बदेका शिक्षणाचें माध्यम म्हणून आवयभास जाय अशें म्हणटाले. आवय भाशेंतल्यान शिक्षण दिवचें अशें गिजूभाई बदेकांचें मत आशिल्लें. आवय भाशेंत शिकल्यार शिक्षण चड सुलभ आनी अर्थपूर्ण जातलें अशें तांकां दिसतालें. आवय भाशेचो वापर केल्यार संकल्पनाची खोलायेन समज वाडटली आनी संस्कृतीक अस्मिताय वाडटली अशें तांचें मत आशिल्लें. हाचो अर्थ जेन्ना खंयचोय भुरगो आपल्या आवय भाशेन मदर टंगान शिकता, उदाहरणांत कोंकणीन शिकता, तो जेन्ना कोंकणीन शिकता कित्याक तो घरा कडेन कोंकणी उलयता आनी जेन्ना तो कोंकणीन स्कुलान शिकता, आपल्या शाळेन शिकता, ती गोश्ट जी शिकयल्ली गेली आसा ती बरी समजता आनी जी जेन्ना तो समजता तेन्ना तो ती बरी याद दवरता आनी तो जेन्ना बरी याद दवरता तो ती आपलें तें ज्ञान जें आसा तें आपल्या खुबश्या प्रॉब्लेमांक सॉल्व करपा खातीर तो वापरपाक शकता. खुबश्यो गोश्टी ज्यो इंग्लिशेन जेन्ना भुरग्याक टिचर जे शिक्षक सांगता तेन्ना ताका भितरलें कांय समजना. तो बेश्टी तकली हालयता, कळ्ळें रे तुमकां, हॅव यू गॉट इट, तो तकली हालयता. पूण हेचो अर्थ ताका सगळें समजलां अशें ना. तो त्या शिक्षकाच्या भंयान जावं आपले जे फ्रेंड जे आसा, मित्र आसा, तेंच्या भंयान तो एकदां एकदां तकली हालयता कित्याक ताका लज जावपाक जायना म्हणून. पूण तशें न्ही. भुरग्यांनी आपल्या जेन्ना आवय भाशेन ते शिकतले, मदर टंगान शिकतले तेन्ना ते बरें समजतले आनी जेन्ना ते बरें समजतले तेन्ना ते बरें याद दवरतले आनी जेन्ना ते बरें याद दवरतले ते क्रिएटीव मनीस, क्रिटिकल थिंकींग, क्रिएटीव थिंकींग ह्यो ज्यो सगळ्यो लायफ स्कील आसा, जिवन कौशल्य तेंच्या भितर तयार जातले आनी ते एक सुजाण नागरीक जातले आनी आपल्या बरोबर आपल्या कुटुंबाचो, आपल्या देशाचो ती उदरगत करतले. समग्र उदरगतीचेर लक्ष केंद्रीत करप, होलिस्टीक डेव्हलपमेंट. ताच्या तत्वगिन्यानाचो हेत भुरग्यांचो समग्र विकास, पुराय मनशाची उदरगत जावपाक जाय अशें तांकां दिसतालें. पुराय मनशाची उदरगत म्हणजे कूड, मन आनी आत्मो. तातूंत संज्ञानात्मक, समाजीक
भावनीक आनी शारिरीक अंगाचो आस्पाव आशिल्लो. ह्याचो अर्थ भुरगो कॉग्नेटिव्ह डोमेन म्हणजे तेंचो बुद्धीचो वाड जावपाक जाय. भावनीक म्हणजे अफेक्टिव्ह डोमेन, भावनीक कोश तेंचो डेवलप जावपाक जाय, तेचो वावड जावपाक जाय. शारिरीक म्हणजे सायकोमोटर डोमेन, हात पाय वापरून म्हणजे तेंचो व्यायाम, मेडिटेशन अशें करून तेणी आपलो आत्मो जावं शारिरीक वाड जावपाक जाय. तशेंच स्पिरिच्युअल म्हणजे त्यांनी तशीच त्यांची स्पिरिच्युअल आध्यात्मीक वाड जावपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गोश्टी, सगळे डोमेन, सगळे कोश त्या भुरग्या भितर डेवलप जावपाक जाय, वाड जावपाक जाय. आनी हेंची सगळी खबरदारी शाळेन जो जे शिकता, जी शिक्षक पद्दती आसा, जी शिक्षण पद्दती आसा हांणी हाचेर विचार करपाक जाय. ते भितर तेणी हाडपाक जाय. तेन्नाच भुरगो हो हॉलिस्टीक जावं समग्र उदरगती तेजी जातली आनी तो एक बरो भुरगो जातलो. आतां आमी खुबशे फावटी पळयता की जो भुरगो खूब हुशार आसता पूण तो फक्त हुशार बरोवपाक आसता, बौद्धीक लेवलाचेर आसता. हांवें अशे खुबशे भुरगे पळयल्या जेन्ना ते बाजाराक वता तांकां कितें विकत घेवप तें कळना. ते हरशीं मार्क तांकां गूण खूब पडलेले आसता पूण जेंकां ते बटाट आनी तांकां समज कांदे घेवपाक जाय आनी टमाट घेवपाक जाय जाल्यार ते सगळ्यान पयलीं पिशवेन टमाट घेता, मागीर बटाट घेता, मागीर कांदे घेता. हेजे वयल्यान आमकां समजून येता की तांकां इतलें खबर ना की बटाट आनी कांदे जे आसा जेन्ना त्या टमाटांचेर पडटले तेन्ना ती टमाटां चिड्डतली, ती पाड जातली. सो टमाटां ही सगळ्यान लास्ट पिशवेन वचपाक जाय हें सुद्दां तांकां खबर नासता. आनी हो भुरगो हुशार आसता. हुशार कितर अभ्यासान म्हणजे ताका समज एग्जाम दिली, एग्जामीन परिक्षेन जी पेन पेन्सील टेस्ट म्हणटा रिटन एग्जाम आसता, बरोवपाची एग्जाम आसता, परिक्षा आसता, तितर ताका बरे मार्क पडलेले आसता पूण ताका हें सामान्य ज्ञान नासता की बाबा तें प्रत्येक गोश्ट जी ती अनुभवांतल्यान शिकलेली आसता ती ताका तेजे कडेन नासता. सो समग्र उदरगत भुरगो हो सगळ्या तरेन तेजी उदरगत जाल्ली आसपाक जाय. तो फुडें येयल्लो आसपाक जाय, तो शारिरीक रित्या सक्षम आसपाक जाय, ताका कसलें दुयेंस जावपाक जायना, ताजे कडेन इम्यून सिस्टीम पावरफूल आसपाक जाय, तेजी रोग प्रतिकार शक्ती जी आसा ती बरी आसपाक जाय जेणे करून ताका रोग जावचे ना. जेन्ना ताजे कडेन रोग जावचे ना तो बरो शिकतलो, तो शाळेन सद्दां वचपाक शकतलो जेणे करून तो ज्ञान घेतलो, चडांत चड ज्ञान घेतलो आनी एक ज्ञानी मनीस जातलो. गिजूभाई बदेका औपचारीक परिक्षेक पासून मुक्त पोषक वातावरण तयार करप अशें तेंचें मत आशिल्लें. गिजूभाई बदेका म्हणण्या प्रमाण भुरग्यांक परिक्षेची तयारी करपाची गरज आसा पूण परिक्षा हें सगळें न्हय. तांकां वाचपाक वांगडाच खेळ खेळपाक मेळपाक जाय. कागद पेन्सील आदारीत कामांत ताणें कसलीच आवड दाखयली ना. ताच्या दिवसपनान अपेस, बदनामी आनी उपाय ह्या तिगूय विचारांचेर भासाभास केल्या. इतर आमकां अशें दिसून येता की गिजूभाई बदेका म्हणटाले की परिक्षे खातीर शिकप ना. भुरग्यांनी आपली वाड जावपाक जाय, आपले तिनूय कोश, बुद्धीचो कोश, भावनीक कोश, शारिरीक कोश, सायकोमोटर डोमेन हेची वाड जावपाक जाय, हाजे खातीर शिकपाक जाय. तेणें अशें म्हटलां की आजचो भुरगो तुमी पळयत वचत. गिजूभाई बदेकान अशें म्हटलां की परिक्षा हीच सगळें न्ही. आमी सगळी गोश्ट परिक्षे खातीर करप ना. आतांच्या भुरग्यांक आमी अशें दिसून येता की फक्त ते गुणां खातीर शिकता. 4 दीस पयलीं शिकप, परिक्षेक ते बरोवप, पेपरार ते बरोवप आनी दुसरे दिसा ते विसरप. तांकां समज तीच 2 म्हयन्यान एका म्हयन्यान विचारलें जाल्यार तांकां कळचें ना तेंच्यांनी कितें बरयलां तें. कित्याक तेंच्यांनी फक्त तें पाठांतर केल्लें आसता, पोपटपंची केल्ली आसता. तें समजेनासतना तेंच्यांनी तें काम केल्लें आसता. तेंच्यांनी समजनासतना तें याद दवरिल्लें आसता. सो गिजूभाई कितें म्हणटालो की परिक्षा आसपाक जाय पूण परिक्षे खातीर शिकप ना. तांकां खेळ खेळोनी, तांकां नाचोनी, तांकां गाणे म्हणोनी, गाण्यांतल्यान, खेळांतल्यान, नाटकांतल्यान उडयो मारून, पडोन, हांसोन, खेळोन, धांवोन सगळ्या गोश्टींतल्यान तांकां शिकोनी. आनी ही जी शिक्षण जें आसा तें परिक्षे पुरतेंच मर्यादीत दवरचें न्ही. गिजूभाई बदेकान दिवसपनां हेजें जें बूक आसा, पुस्तक आसा, तेणी हेजे बद्दलच खुबश्यो गोश्टी बरयल्या की भुरग्यांनी कशें आसचें, पालकान तांकां कशें शिकोवप, टिचरांनी, शिक्षकांनी तांकां कशें शिकोवप
हाजेर ह्या बुकान आमकां दिसून येता. आनी ह्या बुकान तेणें परिक्षा ही सगळें न्हू अशें सांगलां. परिक्षे खातीर शिकप ना अशें सांगलां. गिजूभाई बदयकान अंतर्गत प्रेरणा हाका खूब मोठें स्थान दिलां. इंटरनल मोटिवेशन. भुरग्यांक स्वताची प्रेरणा आसूंक जाय. इनाम ही मोख आसूं न्हय. म्हणजे भुरग्यांक भितरल्यान दिसपाक जाय की आपल्याक हें करपाक जाय. आपल्याक खेळाडू जावपाक जाय. आपल्याक बरो लेखक जावपाक जाय. आपल्याक बरो कवी जावपाक जाय. आपल्याक बरो एक टिचर जावपाक जाय. शिक्षक जावपाक जाय. एक दोतोर जावपाक जाय. इंजिनियर जावपाक जाय. आनी हे गोश्ट सगळी आपल्याक खूब पयशे मेळटले, आपल्याक खूब इनामां मेळटलीं हेज्या खातीर तेणें करपाक जायना. इनामां खातीर तेणें कांय करपाक जायना की हें करीत जाल्यार आपल्याक पयशे मेळटले, प्रायज मनी मेळटले, आपल्याक ही गोश्ट पप्पा घेवन दितलो, मम्मी घेवन दितलो, आई घेवन दितलो, हेजेर तेजो फोकस आसचो न्ही. तेणें भितरल्यान ताका दिसपाक जाय आपूण एक बरो कवी जातलो आं, आपूण एक बरो पर्यावरणी जातलो आं, आपूण एक बरो पर्यावरण मोगी जातलो आं. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तें भितरल्यान येवपाक जाय. आनी हें भितरल्यान केन्ना येतलें जेन्ना तेजो जो एक्सपिरियन्स आसा, तेजो अनुभव आसा शाळेंतलो, शाळेन जें वातावरण आसा तेजेर सगळें डिपेंड आसतलें. तेजेर सगळें तेजो मोग आसतलो. गिजूभाई बदयकान पर्यावरणाची पोसवण करप हाजेर भर दिल्लो. औपचारीक परिक्षा सारकिल्ल्या गजालीचो दबाव पासून मुक्त पोशक वातावरण तयार करचो अशी तांची इत्सा आशिल्ली. हाचो अर्थ परिक्षा तें सगळें न्ही. त्या भुरग्यांनी परिक्षा ही दिवचीच, पूण सगळें परिक्षे खातीर करचें न्ही. भुरग्यांनी गांवांत वयचें, भुरग्यांनी कुळाघरांनी वयचें, भुरग्यांनी जंगलान वयचें, भुरग्यांनी न्हंयच्या कडेन चलचें, न्हंय वचोन पळोवची, तलाव पळोवचे, पक्षी पळोवचे, झाडां पळोवची, झाडांची पानां, फुलां, फळां सगळीं पळोवची, तीं फळां जी खावची, कणेरां खावची, बोरां खावची, मागीर आमची आळसणां खावची, मागीर आमची काण्णां खावची आनी ती आपणे हातांतल्यान तोडून आपले हात वापरून ती काडची आनी ती खावची. जेन्ना तूं अशें करतलो तुका तो एक नेचरा बद्दल, पर्यावरणा बद्दल प्रेम तयार जातलो. तुका समजतलें की आरे इतली सुंदर लागता ही, इतली गोड लागता ही, वा आपूण परत परत हांगा येवपाक जाय. एक पर्यावरणा बद्दल प्रेम तयार जातलो. एक मुक्त पोशक वातावरण तयार जातलें. फ्रिडम आसतलें. तुका अशें व्हडलें स्ट्रेस आसचें ना, टेंशन आसचें ना, एक तणाव आसचो ना शिक्षणाचो. सो तो म्हणटालो की भुरग्यांक परिक्षे खातीर शिकोवं नाका, ताका पर्यावरणांत, ताका भायर व्हरात, ह्या 4 भिंती भितर ताका शिकोवं नाकात. ताका प्रत्येक गोश्टीचो अनुभव घेवनी, ताका त्या अनुभवांतल्यान व्हडलो जावनी अशें गिजूभाई बदयकाक दिसतालें. गिजूभाई बदयकाच्या शिक्षणीक तत्वज्ञानान जावं शिक्षणीक उपक्रमान मॉन्टेसरीचो प्रभाव खूब दिसतालो. गिजूभाई बदयकान मॉन्टेसरी ही शिक्षण पद्दत भारतांत पयले फावट हाडिल्ली. मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दती भारतांत हाडपाक ताचो व्हड वांटो आशिल्लो आनी ताच्या वावराचेर त्या पद्दतीचो खूब प्रभाव पडलो. भुरगे जेन्ना शाळेंत वयता तो आनंददायी अनुभव तांकां येवनी. तें वातावरण अशें आसुनी की भुरगे कसलेच मानसीक तणाव नासतना ते शिकतले. परिक्षे खातीर शिकचेना, परिक्षे खातीर जावं त्या गुणां खातीर शिकचेना, ते प्रायजा खातीर, तो इनामां खातीर ते शिकचेना. जे शिकतले ते आपले अनुभवांतल्यान शिकतले. ते खेळण्यांतल्यान शिकतले. ते खेळ खेळटले, वर्गा भितर खेळटले जावं ग्रावंडा भायर खेळटले, ते खेळ खेळटले. वर्गा भितर जावं मैदानार खेळटले, जेणे करून तेंचे हात पांय घट जातले, ते बरे मनीस जातले. जावं तांकां कसलेंच दुयेंस लागचें ना. तेंचो तिनूय तरेचे कोश बौद्धीक, भावनीक आनी शारिरीक कोश बरे डेवलप जातले. गिजूभाई बदयकार वसाहतवादी शिक्षणाचेर तेंची टिका आशिल्ली. भारतांत प्रचलीत आशिल्ले वसाहतवादी शिक्षण वेवस्थेचेर तांणी टिका केल्ली. हे पद्दतीक लागून सृजनशीलताय आनी स्वातंत्र्य घुसमटमार जात अशें तांकां दिसतालें. वयर सांगल्या प्रमाणें जो गिजूभाई बदयकाचो जो काळ आशिल्लो तो ब्रिटीश टायमा वयलो आशिल्लो आनी ही ब्रिटीश कॉलोनी आशिल्ली. वसाहतवादी शिक्षण आसतलें, ब्रिटीश एज्युकेशन सिस्टम जी तेंचो फक्त एकूच मोख आशिल्लो, एम आशिल्लें की कारकून तयार जावप,
तेंची मार्कोनी सिस्टम जी आशिल्ली ती फक्त कारकून तयार करप, जेणे करून तांकां तो संवाद सादपाक जाय आसलो त्यांच्या कामगारां बरोबर. जे कामगार त्यांच्या खातीर शेतान काम करताले, त्यांच्या घरान काम करताले, त्यांच्या ऑफिसांनी काम करताले, त्यांच्या खातीर ते एक ते मदलो मनीस, मिडल मॅन असो तो त्या शिक्षण पद्दतींतलो भायर सरिल्लो भुरग्या कडेन पळयताले, जेणे करून ते तांकां कामाक दवरतले आनी क्लर्क जावं कारकून म्हणून काम करून घेतले. आनी तो एक दोगां मतील्लो, म्हणजे तो ब्रिटीश म्हणजे तो रुलर आनी जे कामगारां स्लेव्ज जे आसा तांकां स्लेव्जा भशेन ते ट्रीट करताले. सो वसाहतवादी शिक्षणाचेर तेंचो खर टिका आशिल्ली. ते म्हणटाले की ही शिक्षण पद्दती आमच्या भारताक आनीक फाटीं व्हरतले, आमच्या भारत देश इतलो फाटीं पडटलो की तो आनी केन्नाच फुडें सरचो ना. सो विजूभाई बदेका म्हणटाले की ही जी वसाहतवादी शिक्षणा पद्दती आसा ती बदलून हाडपाक जाय. म्हणूनच तेणी मॉन्टेसरी एज्युकेशन सिस्टम भितर खुबशे बदल करून, कित्याक ही मॉन्टेसरी एज्युकेशन सिस्टम जी आसा ती भायल्या देशांतली, सो ती हांगा हाडली तेणी आमच्या संस्कृताये प्रमाणे, आमच्या निडा प्रमाणे ती तयार केली, आमच्या भुरग्यांच्या निडा प्रमाणे. तांकां कितें जाय, तांच्या पर्यंत ती कशी बरे तरेन पावतली, तांकां तेंची आवड, तेंची निवड, तेंच्या भितरलो डिफरन्स, इंडिविज्युअल डिफरन्स, प्रत्येक भुरगो डिफरंट आसा आनी प्रत्येक भुरगो डिफरंट आसल्या कारणान त्या भुरग्या पर्यंत ती बरे तरेन कशें पावतले हाचो गिजूभाई बदेकान विचार केलो आनी त्या प्रमाणे तेणी त्या शिक्षण पद्दतीन मॉन्टेसरी जी हाडली तेणें पयले फावट भारतांत, तेजेर तेणी बदल करून त्या शिक्षण पद्दती, मॉन्टेसरी शिक्षण पद्दती भारतांत रुजयली. आतां आमी गिजूभाई बदेकाचें शिक्षणीक तत्वज्ञान हाच्या बद्दल शेवटचो एक भाग पळोवया. गिजूभाई बदेका शिक्षणीक तत्वज्ञान भुरग्या खातीर आनंदी आनी अर्थपूर्ण शिकपाचो अणभव तयार करप, ताची सैमीक जिज्ञासा वाडोवन आनी ताची एकंदर बरी भलायकी वाडोवप खातीर भर दिल्लो. हाचो अर्थ की गिजूभाई बदेका अशें म्हणटाले की प्रत्येक क्लासीन, वर्गान जेन्ना भुरगो थंय शिकता तो एक अर्थपूर्ण आसपाक जाय, म्हणजे ताका कितें तरी मिनींग आसपाक जाय, मिनींगफूल लर्नींग आसपाक जाय. आनी थंय टिचर व्हडलो न्ही, टिचरान आपल्याक जाय तें आपल्याक जाय तेन्ना आनी आपल्याक जाय तशें शिकोवपाक जायना. रादर ते म्हणटाले की भुरग्यांक कितें जाय, तेंची कितें आवड आसा, तेंची कितें नीड आसा. टिचर सेंटर्ड नाका एज्युकेशन, स्टुडंट सेंटर्ड, चायल्ड सेंटर्ड एज्युकेशन आसपाक जाय. भुरग्यांच्या बाल केंद्रीत शिक्षण वेवस्था आसपाक जाय अशें तेंचें मत आशिल्लें. जेणे करून भुरगो शिक्षणाचे अनुभव तयार करतलो, एक्सपिरियन्स तयार जातलो, तो एक नॅचरल जिज्ञासा, नॅचरल क्युरियोसिटी तेच्यान डेवलप जातली आनी जेणे करून तो बरो भुरगो तयार जातलो, जेंचे कडेन मूल्य आसतले, वॅल्यूज आसतलो, तेजे कडेन शिस्त आसतली आनी तो एक बरो भारताचो नागरीक जातलो. आतां आमी गिजूभाई बदेकाचे शिक्षणीक तत्वज्ञानाचो आतां 21व्या शेटकांत कितें प्रासंगिकता आहा, कितें रेलिवन्स आसा 21st सेंच्युरीन तें पळोवया. गिजूभाई बदेका हांचे बाल केंद्रीत, खेळाचेर आदारिल्लें आनी अणभवात्मक शिक्षण तत्वज्ञानान आयज लेगीत खूब प्रासंगीक उरलां. ताणें समग्र विकास, विमर्शीक विचार आनी शिक्षक एक सुलभीकरण करपी म्हणून दिल्लो भर आविल्ल्या शिक्षणीक ध्येया कडेन जोडटा. 19व्या शेंकड्यान अर्थपूर्ण शिकपाक चालना दिता. इतल्यान आमकां अशें दिसून येता की गिजूभाई बदेकान सांगलां की बाल केंद्रीत, भुरग्या चायल्ड सेंटर्ड एज्युकेशन आसपाक जाय. त्या चायल्ड सेंटर्ड एज्युकेशनान खेळाचेर म्हत्व दिवपाक जाय, भुरग्यांक खेळोवपाक जाय, जें क्लासीन आसूं जावं वर्गान आसूं जावं खेळाच्या मळार आसूं. अणभवांतल्यान तांकां शिक्षण मेळपाक जाय, एक्सपिरियन्शियल लर्नींग, एक्सपिरियन्सांतल्यान तेणी शिकपाक जाय, जेणे करून ते याद उरतले. प्रत्येक गोश्ट टिचरान, शिक्षकान तांकां सांगपाक जायना की बाबा त्या उज्याक हात लावं नाका, तुका तुजो हात भाजतलो, तुका पेन येतलो, तुका तो दुखतलें, नाका. तांकां तें समजोनी, तांकां त्या मेणवातीच्या वातीक बोट लावनी, तांकां समजोनी की बाबा जेन्ना आपूण त्या फायरीक, उज्याक जेन्ना हात लायता तेन्ना आपल्याक त्रास जाता, आपल्याक आपलो हात दुखता अशें ताका समजोनी. ताणें समग्र हॉलिस्टीक डेवलपमेंट, विचार
विचार कशे करप ते कशे आचरणांत हाडप हाजे बद्दल सांगलें. शिक्षकान पालकांचो रोल कितें आसा, तेंचें काम कितें आसा, तेणें कशें वागप. शिक्षक तर तेणें म्हटलेलें की एक आवय जावपाक जाय, तेन्नाच ते भुरगो बरे तरेन शाळेंत हांसून खेळोन येतलो, तेजो अणुभव बरो आसतलो आनी तो मोगान आनंदान ते शिकतलो. ही म्हाजी संदर्भावळ. गिजूभाई बदेगा हे भारतीय शिक्षणांत खास करून भुरग्यां खातीर शिक्षणा खातीर तेंचें खूब योगदान आसा. ते अशें म्हणटाले की भुरग्यांक जेन्ना आमी बरो अनुभव दितले, एक्सपिरियन्स दितले, ते शाळेंत अशें पोशक वातावरण तयार करतले जेणे करून भुरगे आवडीन शाळेंत येतले, आनंदान शिकतले, ते काणयो आयकतले, ते नाचतले, ते बालगितां म्हणटले, जेणे करून तेंच्या भितर खुबश्यो मौल्य तयार जातली. ते तेंचे हात पाय घट जातले, ते खेळटले, मैदानान खेळटले, फायन मोटर स्कील डेवलप जातली, जी सूक्ष्म जी स्कील, सूक्ष्म कौशल्य जे आसता. फॉर एग्जाम्पल एक उदाहरण पळोवया की आतांच्या भुरग्यांक समज सांगलें की सुतान त्या एक सूत घे आनी त्या सुयेन घाल, जाल्यार तेंचे कडेन तें जायना. कित्याक तेंचे कडेन ती फायन मोटर स्कील जी बोटांनी तयार जाल्ली आसता. तितलोच फोर्स लावप, कितलो फोर्स लावप, कितल्या प्रिसिशनान, कितल्या बारीकसाणेन ते कॉन्सन्ट्रेट करप आनी ते गोश्ट घालप, हें तुका मेंदवाचें आनी हातीचें जें कॉर्डिनेशन जाय पडटा, हें आतां आमच्या भुरग्यांक दिसना. कित्याक ते खेळ खेळनात, ती रिफ्लेक्सीस डेवलप जायना. सो गिजूभाई म्हणटाले की भुरग्यांनी खेळोनी, तांकां मैदानान वचोनी, तांकां निसर्गान वचोनी, तांकां न्हंय पळोवनी, तांकां झाडां पळोवनी, पक्ष्यांचो आवाज आयकोनी, जनावरां पळोवनी, जेणे करून ते होलिस्टीक समग्र विकास तेंच्या भितर जातलो. ते बरे मनीस जातले, ते बरे भशेन शिकतले आनी जेन्ना ते शिकतले ते शिकला ते बरे तरेन ते याद दवरतले आनी ते याद दवरलेली गोश्ट आपल्या आयुश्याची जी खूब समस्या आसा, प्रॉब्लेमां आसा, ती सॉल्व करपाक, तेजेर जाप दिवपा खातीर ती प्रॉब्लेमाची ती सोल्युशनां काडटले, जाबो काडटले आनी जेणे करून ते आपलें जिवन बरें जगतले, आपल्या कुटुंबाचें नांव वयर काडटले, आपल्या गांवाचें, आपल्या राज्याचें, तशेंच आपल्या देशाचें नांव वयर काडटले. आनी आमचो देश सगळ्यान पयलीं आमकां आमची आवय कशी, तेज्या खातीर आमी प्रत्येक मनशान, प्रत्येक भुरग्यान शिकप हें सामकें इम्पॉर्टंट. जेन्ना आमी शिकतले, व्हडले मनीस जातले, तेन्ना आमी देशाची सेवा करपाक शकतले आनी तशें करून आमी देश आपलो व्हडलो करपाक शकतलो. नमस्कार. थँक्यू.